भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सकाळीच्या वेळार देवाच्या उतराचेर भरवसो दवरून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उदीस आज आमी आराम करता आसतना तो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमकां राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो। वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन हस्कतकायेतावन असमाधानांतावन देव आमकां राखतलो। उदार आज आमकां म्हणटा गणनाच्या पुस्तकांत 22-23 ओळी 19 अशें म्हणटा की नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 19 आमकां उतार अशें म्हणटा फोट मारूंक देव कांय मनीस न्हय। म्हणया फोट मारूंक देव कांय मनीस न्हय। परत म्हणया फोट मारूंक देव कांय मनीस न्हय। बिलकुल म्हज्या मोगाचें न्हू देव मनीस न्हय फोट मारूंक। मनशां सैम आमी येतना फोट मारला जावं फुरो आमी चुकल्या वमेस्कर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज हो दीस आमी आराम करता आसतना जे कितें देवान आमच्या जिवितान बसयलां ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा आमकां जाण एकल्यांचेर ताची आशिर्वादां बेसवां कृपा वता येतलो। जाण एकले सांगात म्हणून म्हणया किर्तनांत साम 119 वर्स 166 सांगात म्हणून म्हणया सर्वेस्परा तुज्या तारणाची वाट पळोवन आसा तुझे आदेश हांव पाळटा तुजी शिकवण हांव सांबाळटा सगळ्या काळजान हांव तिजो मोग करता तुझे कायदे आनी तुझे निर्णय हांव पाळटा सगळ्यो म्हज्यो वाट्यो तुझे मुखार आसात उक्त्यो सर्वेस्परा म्हजो उलो तुझे मुखार पावो तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजुणी दी म्हजे मागणे तुझे मुखार येवं तुझ्या बसवणे प्रमाणे म्हाका निवार म्हजे ओठ तुजी स्तुती गाव कित्याक तुझे कायदे तू म्हाका शिकयता। हालेलुया हालेलुया। आपूर भाईचे उतार आमी वाचना
कित्याक म्हण मागीर हांव तुमकां सांगता म्हज्या मोगाचेनो देवाच्या उतराची सकत देवाच्या उतराची जाणवाय म्हज्या मोगाचेनो आज देवाचे उतारस आमकां जिवंक शिकयता आदार दिता बळ दिता म्हज्या मोगाचेनो देवाच्या उतराची सकत आमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी वळोन येता नासर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज प्रत्येक तरान देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या वाईट सक्तीच्या इराण्याच्या सक्तीत आज देवाचे उतार आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता एक घडी आमचे दोळे धांपया देवाक अर्घा दिवया कित्याक तो विस्वासी आनी दयाळ आनी मोगाळ जावन आसा बापा तुझे विस्वासी मोगा खातीर तुका आमी अर्घा दिता बापा रात आनी दीस आपले उतार धाडून तूं आमकां बरें करता आसाय आमची गिन्यान वाडोवन आसाय आमी चलोंक जाय ती वाट आमकां तूं दाखोवन आसाय सगळ्या बंदखणींतावन तूं आमकां निवारण आसाय बापा तुजे विस्वासी मोगा खातीर काळजांतून अर्घा दिता आसतना तुवें दाखयल्ल्या तुज्या मोगा खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता हर एक वेळार तुझे उतर आमकां बुजयता धैर्य दिता घटाय दिता बळ दिता मात्र न्ही त्या उतरान हर एक दीस तूं आमकां बळवंत करून राखोवन व्हरताय म्हणून काळजांतावन तुका आमी अर्घा दिता वाकणटा दिनवासता आमेन म्हज्या मोगाचेनो आपुरबायेचे उतार ह्या सकाळीच्या वाचला परतून हे फुडें हांव म्हणटा म्हज्या फाटल्यान विस्वासान वडा ताळ्यान म्हणा खंय आसा थंय म्हणा Psalm 119 verse 166 म्हज्या फाटल्यान म्हणा सर्वेस्परा तुझ्या तारणाची वाट पळोवन आसा सर्वेस्परा तुझ्या तारणाची वाट पळोवन आसा तुझे आदेश हांव पाळटा तुझे आदेश हांव तुझी शिकवण हांव सांबाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा कितें म्हणलें तुझी शिकवण हांव सांबाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा इम्पॉर्टंट म्हज्या मोगाचेनो देवाचे उतरां आज आमी आयकोवचे मात्र न्ही ते पाळूंक जाय शिकोवंक जाय त्या प्रमाणे आमी जियोंक जाय हांगा म्हणटा परतून तुझे आदेश हांव पाळटा तुझे आदेश हांव पाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा सगळ्या काळजान हांव तिचो मोग करता सगळ्या काळजान हांव तिचो मोग करता तुझी शिकवण हांव पाळटा तुझी शिकवण हांव पाळटा तुझी शिकवण हांव पाळटा तुझी शिकवण हांव पाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा सगळ्या काळजान हांव तिचो मोग करता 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 तुझे कायदे आनी तुझे निर्णय हांव पाळटा तुझे कायदे आनी तुझे निर्णय हांव तुझे पाळटा कायदे आनी तुझे निर्णय हांव पाळटा तुझे कायदे आनी तुझे निर्णय हांव पाळटा सगळ्यो म्हज्यो वाट्यो तुझे मुखार आसात उक्त्यो सगळ्यो म्हज्यो वाट्यो तुझे मुखार आसात उक्त्यो आपोरबायन म्हणया आमची वाट्यो आज सोम्याच्या उक्त्या आसूंक जाय आज प्रेसर दीस तुजी इंटरव्यू आसा जावफ्रो तूं आंबेसी वचूंक जावफ्रो बिजनेस हात घालचेर आसा जावफ्रो विंगड रितीन आज खंयचे ना खंयची आमच्या मोतीन कितें ना कितें आसा त्या खातीर सकाळीच्या वेळार उतरां प्रमाणे मागया आनी मुखार देवाचे उतार विस्तरून वाचचे आमी प्रत्येक तर म्हणटा सगळे म्हणया म्हज्या फाटल्यान सगळ्यो म्हज्यो वाट्यो तुज्या मुखार उक्त्या आसात सगळ्यो म्हज्यो वाट्यो तुजे मुखार उक्त्या आसात सर्वेस्परा म्हजो उलो तुजे मुखार पावो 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 तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजून तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजून तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजून दी हांगा स्राव वयता आतां हांव तुमकां कळीत करता म्हज्या मोगाचेनो बापूर बाय कितें म्हणल्यार काल लायव्ह जावंक न्ही आनी कितें म्हणल्यार एक लोकांची उतरां आयकता आसतना म्हजो भावार्थ सोम्याच्या मोगा ते आनी चड गूण सतें आसा
ताका जायतो वेळ हांव सक्रामेंताचेर बसून मागण्या करता आसतना म्हज्या मोगाचेनो सगळ्या अब्राहमाचे जिवीत हांव वाचता आसतना अब्राहमाचो भावार्थ कसो अब्राहमाचो भावार्थ आसलो कित्याक म्हळ्यार अब्राहम देवा लागीं चिपकोन आसलो मोगाचेनो 4 म्हयन्या पयले एक जोडे गोबायला हांगा मागण्याक आयिल्ली ब्रेस्तांव गोदोळान ते तुका गळयतालो बायनी रडटाली आनी म्हणा लागली आमकां 45 lakhs रुपीज रीण आसा 45 lakhs रुपीज रीण आसा आमी पयशे भरला आनी चिंतला आनी सगळें प्रोसिजर जाला लेट जाता कित्याक म्हण कळीत ना बायल म्हणा लागली म्हज्या गांवांत इल्ले उण्या पावणी आसा जायते तांचे डिस्कशन जालें हांवें दोगांयक एकच म्हणलें बाबा एक काम कर तुवें आतां काम सोडलाय 70,000 सॅलरीचें काम सोडलें तेणें आनी पारगांवांत वचूं सगळें प्रोसिजर तेणें रेडी केलें विसा येवंकच ना आज येता फाल्यां येता परवा येता विसा येवंक ना देदोस पावस जालो 45 lakhs रुपीज रीण वाड चलतें आसा वाड वेतें आसा देदोस पावस जाल्ले कुटुंबांत हांवें कसं म्हणलें विनालय आमची रिटेड चलता ये 3 दीस सोमया सांगात राव 3 दीस सोमया सांगात तूं रावताय तो सोमी तुजें जिवीत बदलिता मागीर तो कळीत करता तो कितें करचें कितें करूंक नसो जायते पटी म्हज्या मोगाचेर आमची समजोवणी आमची गिन्यान आमची मोती कितें आसा तें आमी चलयता आसा देव विश्वासी देव विश्वासी देव विश्वासी देव विश्वासी विश्वासी परतून उडा आसलो देव विश्वासी आमी चिंतला बरी देव चिंतेना आमची मंडळ वेगळी देवाची मंडळ वेगळी जमगाचनो पाशार जाले दीस पण हांवें पळयलां पोर पर्यंत ताबोर आश्रम रितीर करता आसतना 4 रितीरेंत विनालय ताबोर 4 रिती भाव आसा आज कालच्या दिसा मागणें जावंक आनी ही गोवायला परतून म्हाका मेळ्ळी मेंढरा आयिल्ली लायव मागणें जावंक आनी हांवें म्हणलें की ओके उलयली उलोवन तो कांयच्या दोळ्यांत त्या दुकान सेम 4 म्हयन्या पयले रडचे तशेंच सेम रडोन आसा हांवें कितें जालें हांवें तुजे गांवा खरी एक रितीरेन पळयता ब्रदर आज रडटा हांव त्या दीस रडच्या की जायते डिफरंट आसा त्या दीस आमच्या कश्टा खातीर आमी रडले हांव 5.5 लाख रुपीज लॉन आसा पारगांव तुजी विजा येता वेट करून आमी रडले हांव आज तशें न्ही देवान आमच्या जिवितांत अशी एक वाट केली ओन्ली देवाच्या उतराचेर पातयेवन देवाच्या उतराचेर विश्वास दवरून देवाचे उतर उसारल्या द्वारी म्हजो घोव इतल्या मागण्यान बळवून लागी तेजें सगळें जिवीत ताणें बदलिलें तेजें सगळें जिवीत जायते स्टोरी लंब स्टोरी म्हणा लागले सगळें जिवीत बदलिलें मात्र न्ही ह्या 4थ्या रितीरे परताबोर आश्रम तो आयिल्ल्या वेळार 4 रितीरेन फर्स्ट विनालया मागीर ताबोर मागीर विनालया मागीर ताबोर ह्या 4 रिती तुमचे एटेंड जाल्ल्या वेळार 4 रितीर तो पासपोर्ट घेवन रितीरे वेतालो एक फावटी म्हज्या पासपोर्टाची विजा लागून दिसोम्या एक फावटी त्या खातीर उतार म्हणटा की पळया बाब तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोवणी दी म्हज्या उतरा प्रमाणे न्ही आज कोणें सांगल्या उतरा प्रमाणे न्ही तुजे उतरा प्रमाणे म्हाका समजोवणी दी तुजे उतार जिवे तुजे उतार क्रियात्मक आनी हे भयण म्हणा लागले की घोव रडटा आसा हे भयणीच्या दोळ्यांत तुका गळटा रियली म्हज्या मोगाची तूं टेस्ट म्हण आयकून म्हाका शॉक आनी ते म्हणा लागले की आज आमी येयला आमची साक्षी दिवं ह्या 4 रिटीडेंत तो पासपोर्ट घेवन वचून रडोवन तो रिटीड करतालो 4थ्या रिटीडेंत ताणें इतलेंच मागलें सोम्या हो म्हजो पासपोर्ट अय्यो तो 4 म्हयने वेट केले पयशे भरला सगळेंच जालां इवन आजुनूय विसा येवना आतां ह्या 4थ्या रिटीड हांव मागता तुज्या कुशे प्रमाणे म्हाका कर हांवें कितें करचें तें म्हाका कळीत कर हांवें कितें करचें ते म्हाका कळीत कर 4थ्या रितीर सरेंडर केलें ताणें समर्पण दिलें जायते वेळा आमी जिद्दान बसता म्हाका तशेंच जायचें म्हजो पूत तशेंच जायचें तें सत्य करपान थंयच वचचें अमेरिकाच वचचें जावं कॅनडात वचचें बरें ह्या 4थ्या रिटीडेंत ह्या भावान मागलें की सोम्या तुज्या कुशे प्रमाणे म्हाका कर 3 रितीरेन म्हाका विसा येवचें मागलें 4थ्या रिटीडेन
तुझ्या कुशे प्रमाणे म्हाका कर. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो हर एक दीस आमी मागता आसतना सम्या तुझ्या मांडावळे प्रमाणे म्हाका जिवंक शिकय, तुझ्या येवसणे प्रमाणे म्हाका जिवंक शिकय. आनी आयलो बुधवार रिट्रीट जावन ब्रेस सरा सुक्रायज जावन ज्या कामां तें आसल्या काम सोडटा आसतना बॉस म्हणा लागली आनी सासनाक म्हजें तोंड तुवें पळोवंक नजो म्हणून. कित्याक बरें काम 70,000 सॅलरी आसली 4 म्हयन्या पयले. म्हज्या मोगाचेनो त्याच बॉसान शुक्रार ताका काम फोन केलें आनी म्हणा लागलो की तूं परतून म्हजेले कामाक ये, तुवें भायर वयचें नाका. 70,000 हांव तुका सॅलरी 4 म्हयन्या पयलीं दितालो. आतां सगळें पुणे म्हजें ऑफिस सगळें जें कितें आसा तें पळोवन घेवचें. 1,70,000 सॅलरी हांव तुका दिता, तुवें म्हजेले कामाक राव. मात्र न्हय गी तुज्या बायलेक भुरग्यांक सगळ्यांक पुना रावूंक हांव वेवस्था करून दिता. आनी ती म्हणा लागली की ब्रदर म्हजो घोव आतां वेता. आनी ती म्हणा लागली की भायल्या गांवांच्यान की वर्ती सॅलरी ह्याच देशान. त्या खातीर जोशुआचे 1:3 म्हणटा की तुवें भाय दवरली भूंय ती आशिर्वादीत जाताली. तुवें चिंतला बरी तुजो देव न्ही, तुवें चिंतला बरी तुजो देव न्हयसो न्ही. बाबा भयणी हे सकाळचे तुमी कांगाल जायनाका, देदस्पो जायनाका, सम्य तें विस्वासी रावा. त्या खातीर म्हणचे सदां नीत मागा. आमचे मागणे आमचो भावार्थ 4 दिसाचो आसूं नसो, आमचे मागणे फॉर ह्या सम्या ते आसूंक जाय. हे म्हणटा 4 म्हयने हर एक रितीरेन ब्रदर, हर एक म्हयन्याच्या रिटीडेन 1 म्हयन्यान ताबोर आसताली तुमची रिटीड, 1 म्हयनो विनालय आसताली. 4 म्हयने पासपोर्ट घेवन येवन म्हजो घोव इतलेच मागतालो. 3 म्हयने म्हणा लागलो म्हज्या पासपोर्टार विजा लावन दी सम्या. 4थ्या रितीन म्हणा लागलो की जावं तुजी खुशी हो पासपोर्ट तुका हांव दिता. जेन्ना तूं सरेंडर करतय, जेन्ना तूं दिताय सम्याक कितें तुजे भितरले वचे तुवें धरून घेतली वस्तू दिताय, देव त्या दाळा काम करता. बायल म्हणा लागले मात्र न्ही ह्या 4 म्हयन्यान म्हजो घोव कंप्लीटली चेंज जाला. घोव म्हणा लागली ब्रदर म्हजो जेसू म्हजो आसरो, दुसरें कांयच नाका म्हाका ह्या संवसारांत. येदे व्हडलें अजाप म्हज्या सम्यान केलें. त्या खातीर उतावळा नंबर्स चॅप्टर 23:19 एकडे वाचच्या गणनाच्या पुस्तकांत 22:23-19 एकडे वाचच्या आमी. फोट मारूंक देव काय मनीस न्हय, मन बदलूंक तो मनशा साय बसो न्हय. की जे कितें तो सांगता ते तो करता, जे कितें तो बसयता ते तो पाळटा. हालेलुया हालेलुया. जे कितें सांगता तो करता. म्हज्या मोगाचें आमची चिन्ना ती थंय गेला मात्र म्हजें रीण फारीक जाता, हांगा गेला मात्र म्हजें रीण फारीक जाता. देवाक मौन आसा जाल्यार, तुजें काळीज देवा थंय चिपकोन आसा जाल्यार उबे रावल्या भुंयचेरच देव तुका वयर उबारूंक शकता. उबे रावल्या भुंयचेर. मोगाचें न्हू कित्याक आमकां भावार्थ जाय, आमचो भरोसो थीर आसूंक जाय. वायटाक आमी पाठ करूंक जाय. 4 दीस हात वयर वायटल्यान बरें करून मागता हांव, बायबल उक्ते करता, वाचता हांव, रडटा हांव, सगळें करता. 5व्या दिसा सगळें सोडटा. युजली कशें जेता तशेंच येता न्हय. म्हज्या मोगाचें अब्राहामाची जिवीत एकडे पळया. अब्राहामाची जिवीत, अब्राहाम देवा लागीं एक जावन आसलो. जावं फुडें अब्राहाम भुरगीं नातली, अखेर पर्यंत अब्राहाम विस्वासी रावलो देवा लागीं. देवान सोडलें की भावार्थसो बापाय जावन आज ताका उबें केलें. मोगाचें तसो देव आमच्या जिवितांत हर एक दिसा अद्भुत अजापा करता. हे कुटाम घोव बायला दोगूय जाण म्हणा लागीं देवान आमच्या जिवितांत अशें एक अजाप केला की ते चिंतूंक आमच्यान जायना. त्या खातीर म्हणटा की पळया जोशुआ चॅप्टर 21:45 जोशुआच्या पुस्तकांत 22:41-40-5 एकडे वाचया आमी. सर्वेस्परान इस्रायेलाच्या घराण्याक केल्ली एकच एक बसोवणी व्यर्थ जाली ना. देवान कितें बसयलें देव तो करता. आज तुका इवन UK धाडीचेच म्हूण देवा मौन आसता, देव धाडून सोडता. कोणी आडोव दी, कोणी आडपांय दिवं दी, कोणी कितें करूं दी, कांयच करूंक जायना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी बरें
बायबल सकाळच्या उकल धन हे उतार वाचते की त्या म्हळ्यार काल तांच्या दोळ्यांत ते दुका तांचो भावार्थ तांचे तोंडांत उसारची देवाची उतरां म्हज्या मोगाचें न्हू तांचें परिवर्तन जालें जिवीत कशें आज म्हज्या मोगाचें न्हू ओनली देवाचे उतार इजी न्ही हे उतार काम करता ह्या उतरांत सकत आसा ह्या उतरांत म्हज्या मोगाचें न्हू आज खंय वचनासतना परतून ह्याच गांवांत उदरगते पावोवंक देवान आदार दिला जाल्यार ओनली देवाचे उतार हे उतार ह्या भावा बदलिले हे उतार ह्या भावा भावार्थान वाडयले हे उतार ह्या भावाची काळजामान उस वाडयले हे उतार म्हज्या मोगाचें न्हू फुडार दाखोवन दिले तर ह्या भावाचो फुडार ह्या देवाच्या उतरा मार्फत उक्तापण जाला म्हजो आनी तुजो फुडार ह्याच उतराद्वारी आज उक्तापण जायना गी बंद जाल्ली वाट उक्ती जायनात गी सांकळो तुटोन पडची नात गी भरवसो आज त्या सुम्याचे थीर दवरया जसे ह्या भावाचे जिवीतच परिवर्तन उतराद्वारे ते उतार आज तुझ्या आनी म्हज्या काळजांत रोमोदी त्याच उतराद्वारे आमची काळजां मोना परिवर्तन जावं एक नवें जिवीत आज जेजू ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमकां जिवीत नवें जिवीत तो फावो करूं दी फाटले घडिता विसरोंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर म्हणटा की आमकां देवाचें उतार भोव आपुरबायेन म्हज्या मोगाचें न्हू Psalm 119 वर्स 103 अशें म्हणटा की तुजी बासोवणी म्हजी जिबेक कितले मधुर म्हज्या तोंडाक मोवा प्रास चड गोड जावन आसा देवाच्या बासोवणीचें वंदवण जेवया आज ह्या बायबलाच्या उतराचो मोग करया त्या उतार आमच्या काळजा भितर रिगोवन दी आमची काळीज आनी आमचें मन बदलून दी पवित्रपणान जिवीत जिवन त्या सुमेर चिपकोन रावचे सकत आज आमकां प्राप्त करूं दी प्रत्येक तरान सगळी ह्या वेळा बासोवणी वाच्या Psalm 119 वर्स 166 जावन कंटिन्यू 171 म्हणचे सगळी उत्साहान म्हणया सगळे म्हज्या फाटला म्हणा सर्वेस्परा तुझ्या तारणाची वाट पळोवन आसा सर्वेस्परा तुझ्या तारणाची वाट पळोवन आसा मागणे म्हणून घेया आणि म्हणा सर्वेस्परा तुझ्या तारणाची वाट पळोवन आसा सर्वेस्परा तुझ्या तारणाची वाट पळोवन आसा आदेश हांव पाळटा तुझे आदेश हांव पाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा तुझी शिकवण हांव सांबाळटा सगळ्या काळजान हांव तिचो मोग करता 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 सगळ्या काळजान हांव तिचो मोग तुझे करता कायदे आणि तुझे निर्णय हांव पाळटा तुझे कायदे आणि तुझे निर्णय हांव सगळ्यो पाळटा म्हज्यो वाट्यो तुझे मुखार आसात उक्त्यो सगळ्यो म्हज्यो वाटो तुझे मुखार आसात उक्त्यो सर्वेस्परा म्हजो उलो तुझे मुखार पावो सर्वेस्परा म्हजो उलो तुझे मुखार सर्वेस्परा तुजो उलो सर्वेस्परा म्हजो उलो तुझे मुखार पावो सर्वेस्परा म्हजो उलो तुझे मुखार पावो तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दी तुम्ही म्हणा तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी म्हणया आमी तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दी कन्फ्युजनाच्या वाटेतर म्हाका सुटका आनी सडवण लाभय तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दी सगळ्या अस्कत काय तो अडकळ्या इरारातून बेजार म्हाका सुटका लाभय तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दी कोणी म्हाका फसोवंक चिंता जाल्यार आज सगळ्या वाईट तातून म्हाका निवार तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दी हांव भायर आनी भितर वता आसतना म्हाका राखोन व्हर आनी सांबाळून व्हर सोम्या तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दी हांवें हाताखालचें काम आज तूं ताची वाट उक्ते का सोम्या तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दी आज खंय हांव विजाक ट्राय केला ते वसाचे की नाका की म्हणून उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी सोम्या तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दी सगळो म्हजो फुडार हांव तुज्या मुखार उबान मागता तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी म्हज्या दी भुरग्यांचे जिवीत तुज्या मुखार उबान मागता तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी सगळो दी आमचो फुडार तुज्या हातान आमी समर्पित करून मागता तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका आमच्या समजणी जिविताची दी खावचिणी भिरांत हसकत काय पयस म्हणून तुयेले परतून मागता तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दी आमच्या जिविताले सगळी अनवरां खरका
सगळे पयस जाऊन दी म्हणून तुयेले परतून मागता तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दे तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी दी तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजणी म्हजे दे मागणे तुझे मुखार येव म्हजे मागणे तुझे मुखार तुझ्या येव बसवण्या प्रमाणे म्हाका निवार तुझ्या बसवण्या प्रमाणे म्हाका म्हजे निवार वोट तुझे स्तुती गीत गावूं म्हजे वोट तुझे स्तुती गीत गावूं कित्याक तुझे कायदे तू म्हाका शिकयताय कित्याक तुझे कायदे तू म्हाका कित्याक शिकयताय तुझे कायदे तू म्हाका शिकयताय कित्याक तुझे कायदे तू म्हाका शिकयताय तुका सुम्या जेजू हरका तुका सुम्या महिमा जेजू. तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू हांगा अशी एक टेस्टमनी आमी ह्या वेळार आयकवया. पहिले हांव धन्य जेजूक अर्गां दिता. म्हजी साक्षी ही जावन आसा. 4 months पयले हांव आनी म्हजे घोव बँड्रा बँड्रा डिवायन रिट्रीट सेंटरांत आमी गेले. वेताना आमच्या जिवितांत जायते कश्ट असले. सुमार 45 लाख रुपीसाचे लोन असले आनी परगांवांत वसा जाय म्हूण म्हज्या घोवांनी जायते ट्राय केले. आमकां जायते कश्ट जाले. कितें ना कितें आडखळ आमच्या जिवितांत येते रावले. ते दळा आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन प्रेयराक अटेंड केले आनी ब्रदर प्रकाशाने आमकां सांगलें की विनालया एक पटी रिट्रीट अटेंड करूंक रिट्रीट करा म्हणून. म्हजो घोव ऑक्टोबर म्हयन्यांत रिट्रीटाक गेलो. वचून येयल्या उपरांत आमच्या जिवितांत तशेंच कश्ट चालू असले जाल्यारय आमी होप सांडूना. देवाचेर आमचे पूर्णपणे विश्वास असले की एक दीस देव आमकां दितालोच म्हूण. तशें जावन सुमार आमी मुखार वेते रावली आनी म्हजो घोव 4 months विनालया, ताबोर, बँड्रा रिट्रीट्स आनी अशें पुरा बॉम्बेंत जावनचे ब्रदर प्रकाशाचे सगळे मागण्यांक वेते रावलो. होप सोडनासतना की म्हाका जेजू खंय ना खंय म्हाका म्हज्या जिविताक कितें ना कितें अजब करतालोच म्हूण. आनी तशेंच लास्ट जानेवारी आतां 2025चे ताबोराचे फर्स्ट रिट्रीटांत म्हजो घोव गेलो आनी वेनसडे आयलो उपरांत एक अजब म्हळ्यार बरी ताका तेजे प्रिवियस कंपनीचे बॉसाचे कॉल आयलो आनी बॉस म्हणूंक लागलो की सिनियर मॅनेजराचे पोस्ट हांव तुका दिता विथ डबल सॅलरी अँड ऑल द फॅसिलिटीज अशें म्हणूंक लागलो. आनी आमकां कालें करचें म्हूण आमकां आमी एकदम सरप्रायज्ड जालें की कशें अशें कॉल येयले म्हूण. इतलेंच न्ही आनी हे 4 months देवाचे रूच काले म्हूण एक्झॅक्टली आमकां कळ्ळें. म्हज्या घोवाचे हेल्थ इश्यूज सॉल्व जाले. सुमार इतले हॅबिट्स असले ते गेले आनी मस्त इम्पॉर्टंट म्हळ्यार म्हज्या घोवाक बायबलाची संवय लागल्या. आतां बायबल मागणें हेंच तेजे जिविताचे एक मूळ गोल जावन आसा. हांव हे सगळे वस्ता खातीर डिवायन मर्सी टिमाक ब्रदर प्रकाशाक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा. तेणें जायते लोकांक हे मागण्यांत लागीं हाडलेलें आसा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया जीजस. दोळे आमचे दांप्या म्हज्या मोगाचेर हात आमचे उक्ते दवरया. हे देवाच्या उतराचेर आज बळवंत जावन उसारता आसतना कितल्याय भावनेची काळजां मोरां चिजून उस वाडयला. कितल्या पण सांकळ्यो अडकळ्यो अडचण ताणें पयस केला. सगळ्या गायनान भाग्यावर मागता आसतना माग्या वेळ आमचे सगळे गरजो समस्यो इराराय बेसराय जेजूच्या समर्पित कर. जाणेकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळार जेजू म्हज्या देवा, जेजू जेजू म्हज्या राया, जेजू जेजू म्हज्या कालवारीचे रगत आज जाणेकल्यांच्या वळणावदी तुमचे भुरगे अस्कात आसात गी इस्कलान पोकरी करतात गी टीचरीचे कंप्लेंट्स आयलात गी तुमच्या भुरग्यांक शिकले मोती दुराना गी जेजू क्रिस्ताच्या नावान असले सगळे सांकळे सोडन सुदी आमचे भुरगे जाणवायन बरोदी आमचे भुरगे दैवी सत्यान बरोदी आमच्या तरणाट्याचो फुडार उक्तो जावं दी. आयसीयू व्हेंटिलेटर माणेचे तडीर लास्ट स्टेजीर कष्टान वळवळून आसल्या जाणेकल्या देवाची भुरगी आज आशीर्वादांनी बरोदी. कोणाचे इंटरव्यू आसा पारगत ट्राय करते आसा
आज हातकली कामा पोंदा पावना जेजू क्रिस्ताच्या नावान हर एक जीवित एक नंदनाचे आशीर्वादाचे बेसमाचे जाऊ दे ये जेजू आजकालचे ऑपरेशन असा मेडिकल टेस्ट असा या जाणेकलाचे तुझी कृपा काकूत वळवून दे जेजू तुझ्या स्पिरिटान भर आशीर्वादित कर जेजू जेजू तुझ्या नावान जेजू तुझ्या नावान जेजू तुझ्या नावान कोण या कुर्साच्या नदर लायता तांची मुखामळा फर सोडू दे कोण या कालवारच्या नदर लायता सांगळता हडकळतो अडचणतो काळोखाच्या अंतराच्या पदवेतो सुटका आणि सडवण प्राप्त जाऊ दे बघा या वेळार आपोरुबाईन तुम्ही जाणकल्याने मागणे केला आज ब्रेस सरस्वती सवन आसा ऑलरेडी काउन्सिलिंग अपॉइंटमेंट फुल आसात सांजे 4 तो काउन्सिलिंग आसा आज प्रत्येक 2:45 टावन 4 o'clock एडोरेशन म्हणजे मगचनो विशेष पेकोणी खातीर इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स प्रेयर जायती बाबडी भाग घेया आणि सुमेचे सकत अनुभव करा सांजे 6:30 to 7 मीस 7 to 9:15 विशेष आराधन पिडेस्तांक भलायकेनांतल्या भुरग्यांक तरणाट्यांक या व्हडा संख्यान आणि सुमेचे सकत अनुभव करा अनेक अनाउन्समेंट महिन्याचो पहिलो शनिवार फेब्रुवारीची 1 तारीख डिवाइन कॉल रेटेड सेंटर हांव आनी एंटायर टीम फादर अब्राहम फादर अनिल किरण इतर याजक त्या सुवातेर आसतले या व्हड संख्यान सकाळी 9 वरां 3 वरां पर्यंत अर्गावाकांनी शिकोवन मिस्टर बलिदान विशेष आराधन तुमच्या गरजे खातीर तुमच्या समस्ये खातीर सगळ्या अडकाळी खातीर मागतना भुरग्यांनो तरणाट्यांनो सकाळी येवंक जायना जाल्यार दनपराच्या आराधनाक म्हणी भाग घेया तुमच्या खातीर एनॉयटिंग खातीर विशेष खातीर मागता कोणा काम ना फुडाराक खातीर मागोवंक आसा येवन परगांवचो ट्राय करता आसात या व्हड संख्यान सकत आमी जाण एकली अनुभव करया परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकूया प्रेज द लॉर्ड एक बहीण देवान तिच्या सासूमाईच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ते म्हणटा म्हज्या सासूमाईच्या पांयांच्या बोटांत एक गाय आसलो आनी कितें केल्यार ते गाय गूण जायनासलें तेन्ना आमी दनपारच्या 2:45 to 4 o'clock म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान हांवें तिच्या खातीर मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हज्या सासूमाईच्या बोटांत आसलें ते गाय गूण जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 34 वर्स 18 दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा कंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता एक बहीण तिच्या बहिणीच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ते म्हणटा म्हज्या बहिणीक गुरवार आसला थोडे कॉम्प्लिकेशन जाल्ल्यान डॉक्टरान सजेस्ट केल्लें की ताजें नॉर्मल डिलिव्हरी जाल्यारच बरें म्हणून त्या वेळार आमी सगळीं ताजें डिलिव्हरी नॉर्मल जावचे खातीर दनपारच्या 2:45 to 4 o'clock म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी मागून आसल्या तशेंच डिवाइन मर्सी पंगडाकी आमी पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काडून घेवन म्हज्या बहिणीक नॉर्मल डिलिव्हरी जावचे खातीर आमी सगळीं मागतले देवान आमचें मागणें आयकलें आतां म्हज्या बहिणीचें नॉर्मल डिलिव्हरी जाला आवय आनी भुरगीं दोगांय सेफ आसात देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 10 वर्स 17 सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचें मागणें तूं आयकताय तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय तांकां तूं कान दिताय एक बहीण देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ते म्हणटा म्हज्या पुताक सबार तेंपां तावन काम नासतलो ताका एक बरें काम मेळचे खातीर हांव कळनासतना मागतलें आनी ब्रेस्तार दिसा संजेर बँड रसलच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी थंयसर म्हज्या पुता खातीर हांवें मागणें केलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आतां म्हज्या पुताक एक बरें काम फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 2 वर्स 8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रांत तुजें दायज करून दितां प्रत्येक शेकांशेक तुजे अधीन करता एक भाव त्याच्या भावाच्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता तो म्हणटा म्हज्या भावाचो पूत क्रुजान काम करूंक ट्राय करतलो आनी ताका एक बरें काम मेळ्ळें पूण ताका मेडिकल पास जावंक जालें ना त्या वेळार ताणें परत्यान ट्राय केलें तरी परत्यान ताजें मेडिकल पास जालें ना तो वेळ हांवें डिवाइन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी ताचे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना रिपीट करून मागणें करनासलें देवान आतां आमचें मागणें आयकलें आनी म्हज्या भावाच्या पुताचें मेडिकल क्लियर जालें आनी तो क्रुजान काम करूंक गेला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 जेरुसलेमा धैर्य घे जाणें तुका तुजें नांव दिलां तस्सो तुका बुजयतलो